तारा मॅडम नमस्कार आनी येवकार तुमकां. आज स्पेशली तुमकां आपोवपाचो कारण कित्याक जे विशय एसेंब्लीन गाजले ते गंभीर विशय म्हणल्यार कोमनीदाद. सरकाराचे धोरण म्हाका कळुना की ते कोणाक लिगलायज करूंक पळयता ते. गोंयकारांक फायदो आसा की भायले लोक जे घरां बांदल्या तांकां फायदो आसा, हेजेर मातशें स्पश्टीकरण दितात. म्हाका सांगपाचें म्हटलें जाल्यार एसेंब्ली चालू आसतना हांवें सुद्दां एक व्हिडियो केल्लो की कोमरुदात लँड पळय आसा ती कोणाची न्हू, सरकारान तेजेर झेत मारप न्ही. कळ्ळें न्ही. पळय आतां आमचो दयानंद नार्वेकर आसलो, तेणें एक तेन्ना त्या वेळार कायदो काडलो आनी तो कायदो काडून तांकां दिवचें, म्हणजे जे कोमरुदात लँडार रावता गोंयकार तांकां दिवचें म्हणून थारलें. तेन्ना बी ऑब्जेक्शन हाडलेलें कोमरुदात जे हॉटेलींनी बिटींनी आसा, मेंबर आसा, अध्यक्ष आहा, तेंच्यांनी बोवाळ घातलो दिवना, ते थंय स्टॉप उरले. मागीर आमचे येयले मनोहर पर्रीकर. मनोहर पर्रीकरान सुद्दां लोकांक सांगलें की आपूण कोमरुदात तुमच्या नांवार करतलो, हें तें तुमी अमकी फायल आसा, तुमी खंय खंय रावता ते तुमी फायल करा दिया. लाखांनी लोकांनी फायली केल्यो, कित्याक गोंयभर तेंच आसा न्ही. सगळ्यांनी फायली केल्यो आनी एंट्री केल्यो, दवरल्यो. आतां त्यो फायली कुसता खंय आसा, खंय तरी गुड्ड्याक मारून दवरल्या, कांय तेजो उपयोग जालो ना. मनोहर पर्रीकराक ते काय तेन्ना बी कोमरुदातवाल्यांनी आमकां विचारनासतना आमची प्रॉपर्टी सरकार कसो दिवंक शकता आनी हे 4 दिसांक येयल्ले MLA हेंच्यांनी कशें करूंक शकता असो तेंचो हे आसलो. आज पळया गोंयभर जे आसा म्हणजे कोमरुदातवाले तेंचो सगळ्यांचो ऑब्जेक्शन आसा. कित्याक कोमरुदात लँड पळय आसा पुर्तुगेजवाल्यांनी ते हे करून दवरला पळय, ती सांबाळल्या आमच्या गोंयची प्रॉपर्टी जेन्ना हे केले आनी तितून तांकां थोड्या लोकांक मेंबरांक घातले, तांकां कशें तुमी ती वापरा, तुमी ती झाडां लाया, शेत लाया अशें म्हणून तांकां हे करून दिलें. आतां हे लोक थोडे कोमरुदात लँडवाले आसा कितें, थोड्यांक दिसता ती जागा आमी विकची म्हणून, आनी विकल्याय बी. आमचो वास्कोचो दाबोलीचो हॉटेल पळय आसा तो महेंद्र साळकार, तो अक्षरशः एसेंब्लीन पावलो जेणे हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा की एक डेमोलिशन कर 4x1चे, जाल्यार हो हॉटेलीक रायट ना. हॉटेलीक अजिबात रायट ना की ह्या लोकांक लिगलायज करून दी हें तें म्हणपाक. तेंच्यांनी आनी ओपन येता तो, ओपन येवन सांगता तो महेंद्र साळकार की हे अशें आमी तांकां गोंयकार तांकां वाचोवपाक जाय, तेंची घरां वाचोवपाक जाय. केन्ना घरां बांदली आनी केन्ना वाचयता तूं? इतलीं वर्सां तुवें कितें केली? दुसरो सांकवाळचो अटर्नी आसा पळय तो फट्टे म्हणून, ताणें एक बेस्ट काम केलें. 70-80 घरां न्हू लोकांनी बांदलेली, खिडकी लावून नासलेली, लायट घेवन नासली, काय ना, बांदून स्ट्रक्चर बेश्टे दवरले. रोखडे तेणी ऑर्डर काडली, सगळी मोडून घातली. हे हॉटेलीचें काम आसता. आपली प्रॉपर्टी वाचोवपाची कशी, हे कोमरुदाताचे मेंबर जे आसा तेंचें काम आसता. भितूल्या भितूर आपल्याक कितें मेळटा म्हणून पयशे हे अशें करप न्ही. आनी हेकाच लागून हे भायले लोक जेन्ना स्ट्रक्चर केले की ताबडतोब खरें मोडपाक जाय. मोडूंक हे वचना, कितें तरी घेतात आनी वगी रावतात. आनी म्हणूनच आज आमच्या गोंयांत सगळे आवटसायडर आनी हे आमच्या गोंयकार लोक लजोन खंय बांदपाक वचना. कित्याक मोडले जाल्यार लज न्ही, आमी गोंयची, आमकां लज. अरे ते तारान बांदलेले घर मोडले मरे, म्हणजे जळामळा हो प्रचार जाता. आनी ह्या लजेक लागून कोमरुदात लँडाचेर अशें कोण बांदता जाल्यार धाकटेशें कितें बांदलां आसतलें. आतां लोकांनी तें एक्सटेंशन केलां, ज्या जाग्यार तेंच्यांनी एक्सटेंशन केलां. सरकारान एक सांगता की एक्सटेंशन केल्ल्या तांकां आमी लिगलायज करता. सरकाराक कोणें रायट दिलो? कोणाची तरी ती प्रॉपर्टी, गांवकाराची प्रॉपर्टी. यस, गांवकाराची प्रॉपर्टी. तूं कसो म्हणटा हांव लिगल करता म्हणून? गांवकाराक बसोंक जाय. त्या वेळार तेन्ना सुद्दां मनोहर पर्रीकरान एकूतून हांवें व्हिडियो केल्लो. हांवें सांगलेलें गांवकारां वांगडा बसोंक जाय. बाबा तुमकां अमके रेट दिता, तुमची जागा इतली आसा, ते आमी सगळें वेवस्थीत करुया. जो पर्यंत गांवकार तुमच्या वांगडा एक्सेप्ट करिना, तुमी एसेंब्लीन करा म्हणून जाल्यार तो प्रश्न हाडपाचोच न्हू तो प्रश्न. बसो ना तुमी, कितें ना. आतां आमकां हांगासर आतां एक आनीक म्हाका दिसलें पळय, आमचे चीफ मिनिस्टर आसा ते कितें म्हणटा, आमी केलां तें बरोबर केलां की लोकांची प्रॉपर्टी आसता ती डिवायड जावपाक बरी, भाव वेगळे रावता, चुलतो वेगळो जाता जाल्यार ताका वेवस्थीत ताका म्हणजे पार्टिशन करपाक जाय, मेळपाक जाय कोणाक. पण हांवें पळयल्या आमोण्याच
एकटे हांवें तेंच्या भितर कॉम्प्रोमायज केले आनी ते भाव फाटल्यान जागो आसा आपल्या घरान तो धाकटो भाव आसा तो नाका म्हणपाक लागलो म्हणून तिका कितें सांगलें सासूमायक हांवें आगे फाटल्यान जागो आहा ती झोपडी बांदून राव तिणी दिली आं ना न्हू दिले तेणें थोडे पयशेय हेल्प केले आमच्या चीफ मिनिस्टरानूय कितें 50,000 दिले म्हणून आयकता पण तेका आतां तेका जर चीफ मिनिस्टर सांगता त्या प्रमाणे तेका हावस टॅक्स हें तें NOC हाड म्हणून तो सेक्रेटरी सांगता पंचायतींतलो कित्याक जेन्ना एसेंब्लीन हो कायदो पास जाला जाल्यार हो सेक्रेटरी कोण म्हणजे अश्यो गजाली आसा की जायते फावटी एसेंब्लीन तुमी हें करता पण तेतून वेवस्थीत कांय तथ्य आसना कोण तुमचें कांय आयकना वयल्यान पब्लिकाक तुमी त्रास करता खंयच्या कायद्या खाली तुमी हें करता सुप्रीम कोर्ट सांगता ना आपूण दिवचो ना म्हणजे हे सगळ्यो गजाली पळय आसा खरें म्हणजे जाल्यार पयलीं बसोंक जाय गांवकारां वांगडा उलोवंक जाय अटेंडी बी जितले आसा गोंयच्या अख्ख्या कोमलू जातांनी विरोध केला एकूच तो महेंद्र साळकार खाम काना काचका दुश्मना नाचका म्हणटा पळय तसलो तो फक्त घेवन येयला 4 बोर्डां आनी थंयसर तेणें हें केलां एसेंब्लीन एक निवेदन दिला आनी त्या निवेदनाचेर तो झेत मारता खरें म्हणजे जाल्यार तेजेर ऑब्जेक्शन लेटर कोणें तरी तेजी कंप्लेंट केल्या अशें म्हणून आयकता हे 15 वर्साचे रेजिडेंट सर्टिफिकेट घेवन गोंयकार जावं शकता जे इतले पयस रावला इतले वर्सां रावता गोंयकार ते नीज गोंयकार आसा तांकां हेल्प जावपाचो जाल्यार हे 15 वर्साचे रेजिडेंट सर्टिफिकेट दिवन तांची जमनी नांवार करप म्हळ्यार कितपत हे दिसता कितें आसा न्ही लुइजीन फालोरो जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो पळय तेणें भायले लोक हांगासर आसा म्हणून तांकां 15 वर्साची रेजिडेंट जर घेत जाल्यार तांकां हांगासर जॉब दिवपाक आमकां मेळटा आनी त्या वेळार खरो बोवाळ भरपूर जाल्लो 15 वर्सां तेंची ना तांकां इम्प्लॉयमेंटान नांव घालपाक मेळोंक नासलेलें नाल्यार जो तो वयतालो इम्प्लॉयमेंटान नांव घालतालो आनी बोवाळ जाल्लो म्हणून लुइजीन फालेरोन तेन्ना केल्ले 15 वर्सां जेचे कडेन आसतले ताका इम्प्लॉयमेंटान नांव घालूंक मेळटा आतां परत हेणें सांगलें की 15 वर्सां जॉब लावला अरे 15 वर्सां येवन तुमच्या गोंयांत रावता जेंचे हांगा कांयच ना त्या लोकांक तुमी दिता आनी गोंयकारांक कितें दिता तुमी गोंयकारांक तुमी दिता कितें जी जल्म जेले 60 आमचे आजे पणजे सगळ्यांची हांगासर मडी पुल्ली गेली तांकां तेंच्या हितून तुमकां कांय ना तेंच्या हितून तुमकां कांयच ना तुमचें आसा की 15 वर्सां येवन गोंयांत रावले अशें कोणूय येतलो कंटिन्यू 15 वर्सां रावतलो कोणूय कितेंय करतलो तेच म्हणटा म्हणजे प्रत्येक फावटी आमी कितें जाता खबर आसा मरे आमकां आमचें गोंय येदेशें धाकटेशें माणकुलेशें गोंय हें नाक्का जाल्लें कितें येवन करतात आनी मागीर आमकांच दादागिरी आतां 2 आठवड्या पयलीं म्हाका एक कोणें तरी आमचो गोंयकार तो त्याच्या घरा कुशीक कोणें तरी घर घेतला दिल्लीवालो खंय तो आनी ताका माजोड्ड्याका खंय तरी दादागिरी करता खंय तो अरे मैं फुकट आके नहीं रहा मैंने ये बिकत लिया म्हणजे आणि वयल्यान जमतो SP भी फोन करता के आणि SP मागीर त्या PIंक फोन करता के वो मेरा आदमी है देखो उसका क्या हो रहा है उधर म्हणजे हे जे आता भायले ऑफिसर पळय आसा हे भायले ऑफिसर तर हे अशें येवन आपल्या लोकांक हांगा दिल्लीकारांक जावं कोणाकूय हांगासर हे आसा म्हणून तुमचे दिल्ली हिंदी उलयतले हे करतले गोंयकारांक अशे शेजाऱ्याक घेवन त्रास करतले आनी जाय तशें उदक आमचेर सोडटले जाय तशी आमची पांय वाट करतले हे कितें त्यांच्या गांवांत दिल्ली तेंच्यांनी सगळे त्यांच्या UP बिहार सगळ्या कडेन तेंच्यांनी आपले सगळे वाट लावन दवरलेली आहा सगळे पाड घालून दवरलेले आसा आनी हांगा येवन आमकां आतां आमचे गोंय पाड घालून दवरतले आनी हे बसल्या पळय 40 जाण हे तांकां सपोर्ट करतले असले जाता म्हणजे आमकां न्याय मेळटलो तो केन्ना असोच एक वो इन्सिडेंट घडला एनी एडवोकेट शैलेश गांवस तुमी वळखतात आसतले त्यांनी वो विषय काढलेलो कितें एक IAS ऑफिसरान एक बंगलो बांदलो आनी उदक तेजे जे रावता ती जाणटी बायल बाबडी तेजे घरान सोडले आनी ती पांय वाट आसलेली थंय दुरीक काडले तेणी वचपाची वाटूच दादागिरी म्हणल्यार हे भायले लोक येवन गोंयकाराचेर तकलेर बसपाचें चालू केला कितें चालू केला आनी चालू करूंक दिले पळय हेंच्यांनी न्हू ते बसून थंय कायदे करता तांकां ऑफिसान तूं हरची पळय चीफ मिनिस्टर जावन केन्नाय तेज्या बंगल्यार मरे गाडी घेवन न्हू भायले गाडयोच आसता केरलाची गाडी आसता महाराष्ट्राची गाडी आसता दिल्लीची गाडी आसता आनी तेच लोक तेजे कडेन वयता तेजे थंयसर सेक्रेटरेटूय बी आनी तेज्या बंगल्या कडेन बी महालक्ष्मीच्या हेतूनय बी भायल्या लोकांचेच हे सगळे गोंयकारांक लागून तो नाच फक्त उठ आनी आतां पळय ना
फक्त वोटिंगाक लागून जाल्यार ते गोंयकार जाय तुका, हरशीं जाल्यार ते गोंयकार तुका नाका. म्हणजे चल्ला कितें आतां तांकां तूं 15 वर्सां करता तरी पिशाय कित्याक ते 15 वर्सां करता. गोंयान रावन 1 वर्स रावल्या पुरो, ताका आमी दिवया. संजय दत्ताक पळोवंक कितें केलें तेंच्यांनी, रेजिडेंस 5 वर्सां तो गोंयान रावंक ना, कांय ना कांय ना, ताका मॅरेज सर्टिफिकेटाचेर तेजें हें केलें. म्हणजे आमी सगळे पळय आसा, आमचे पळय सरावंडेड आमचे ऑफिसर हे त्या कितें मेळटा म्हणून कितेंय करता. आनी म्हणून गोंय हळू तुका सांगता आमचें गोंय हळू दबावा खाली आसा आनी काबार जावपाक येता बिकॉज ऑफ दीस. हेंचे खंयच्याच हेजेर हेंचे सारकें लक्ष आसना. हेंचो सेक्रेटरी जाय तो एका एक फोन मारल्या पुरो, तो कोणाकूय कितेंय दिता. तो कितें म्हणटा ते थंय बसले ते करतात न्हू, आमकां कितें आसा, आमी येदेशेच करता मुगो, तो येद्दे करता मुगो, बोब मार मुगो तेंचें नांव. असले डडडीत ते सेक्रेटरी सांगता. कित्याक तेंचो बापूय आहा पळय पंचायत मिनिस्टर, तेजे खंयच्याच पंचायतीन तेजें लक्ष ना. ओके. सेकंड थिंग असो आसा की तेन्ना आमी कोमुनिदादाची प्रॉपर्टी गोंयकाराक फायदो या तर भायल्या लोकांक फायदो म्हणटा. सो म्हाका एक सांगा की हे वोट बँक वाचोवपा खातीर चालू आसा कितें असो खंय तरी दिसता तुमकां? तुमकां खबर आहा 2 वर्सां पयलीं रोहन खंवटेन सगळी आसामी बिहारची अशी जी इथे आमच्या कॅसिनोचेर कामांक येता पळय, मणिपुरी बी आसा, तेंची 900 का 1000भर नांवां कोणी तरी घातलेली. आनी तेन्ना हांवेंय बोवाळ केल्लो आनी ती ताबडतोब म्हापशाच्या आमदार MLA मामलेदारान आनी डेप्युटी कलेक्टरान तेजेर लक्ष घालून ती नांवां कट केली. आनी मागीर तो खंवटेन हे दिलो ना ते आमी काडूंक ना हें कर. पण खरें म्हणजे जाल्यार तेच्याच हितूनसून सगळें जालें. हालींच आमी थोडे दिसा पयलीं म्हणजे एक 6 म्हयन्या पयलीं हांवें एक व्हिडियो केल्लो की प्रत्येक आमदारा कडेन 5-5, 6-6 हजार वोटींग अशें घालून दवरलेले आसा. तांकां जाय आनी आतां ते काँग्रेसवालेय बॉब मारतात. खबर आहा तुका? हांवें पयलींच सांगलेलें 7-8 म्हयन्या पयलीं तुमी म्हाजो व्हिडियो कंटिन्यू जर पळयता जायत तुमकां तें कळटा की हांवें म्हटलेलें प्रत्येक आमदाराच्या फाटल्यान 5,000 6,000 हेंच्यांनी ते शिजोवन दवरल्या. हेंच्यांनी तांकां केन्ना केन्ना खावपाक हेंच्यांनी शिजोवन दवरल्या. कारण कितें आसा मरे, जेन्ना हांव एसेंब्ली इलेक्शनाक हे म्हाका दुबाव चड मारपाक लागलेलो, हांव एसेंब्ली इलेक्शनाक जेन्ना रावल्लें आतां 22 जेन्ना दाबोलीच्या हितून, तेन्ना न्ही हांव दारान भोंवता पळय न्हू, दाबोली हांवें कितल्या लोकांक म्हणजे ते भायले लोक आसा UP बिहारचे लोक ते कमलान तांकां घालून दवरले. हांवें जाल्यार भोंवता आपका वोटिंग है ना यहाँ पे अशें जर विचारलें न्हू, ते लोक म्हाका सांगता नाही हमारा वोट तो गांव में है. आनी तांकां हांवें वोटिंगे दिसा लायनीन पळयल्या आनी तेंची कार्डां आसा, सगळें आसा. म्हणजे म्हाका म्हणूनच दुबाव हांवें जें पळयलां, जे हांव दारान वचत जाल्यार ते म्हणटा आमी ना. कळ्ळें तुका? दुसरो कोणी कॅन्डिडेट तेंच्या दारान वयता ते म्हणटा नाही हमारा इधर नाम नाही है. पण तें कोणें पळय तांकां शिजोवन दवरला पळय न्हू, ताका ते वोटींग घालूंक थंय लायनीन दिसता. म्हणून म्हाका दुबाव आसा की प्रत्येक आमदारान हें नाटक केलां आनी आतां काँग्रेसवाले बोवाळूय मारता. खरी गजाल आसा ती. म्हळ्यार वोट चोरी जाता ती चोरी जाता आनी बिंदास खंयचें वोटींग खंय हाडून घातलां आपल्या स्वार्थाक लागून. म्हणजे कायमची खुर्ची आमची, लोकांचे पाड पडना थंय. आनी ते लोक येवप तेंच्यांनी उदक वापरप, हांगासर सगळें वापरप, तांकां जॉब मेळटा आनी आमच्या भुरग्यांक अशें भोंवडूंक लायता. आमच्या भुरग्यांक ड्रग्स आनी गांजा खावोवपाक लागून, सोरो पिवपाक लागून तशें तांकां वाट लायल्या त्या भुरग्यांची, युथांची आमची. थोडी बायलां आसा ती तेंची बायलां, आमची बायलां तेंच्या फाटल्यान वयता, तेंचेर फुलां घालतली, तेंची आरती ओळटली. आपल्या भुरग्याचो कितें प्रश्न आहा, हे ड्रग्स कसो येता गोंयान, गांजा कसो येता, म्हाज्या भुरग्याचें भविश्य कशें पिड्ड्यार करतात अशें म्हणून बोवाळ मारपाक एकटे येना. ह्या कितें दिता पळय न्हू तेंच्या भिकेक हेंच्या फाटल्यान वयतात आनी आपल्या भुरग्यांची वाट लावन दवरल्या. आज ते लोक न्हू वरात हांगासर सगळे लोक भायले हांगा कामांक बिमांक बऱ्या बऱ्या फॅक्टरीन 20,000 30,000 40,000 हे ते कॅसिनोन आमचे भुरगे जर कामांक आसा तांकां 10,000 12,000 आनी त्या भुरग्यांक हांगा 20-25,000 हे कित्याक पळयना कित्याक? पळोवपाक जाय कितले पगार दिता आमच्या भुरग्यांक तुमी. जेन्ना एखादी फॅक्टरी लुईझीन फार्मोरियन फॅक्टरी हाडल्या उपरांत कोणें फॅक्टरी हाडूंक ना. एखादी फॅक्टरी येता बाबा तूं आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक कितले पर्संट घेतलो, आमचे भुरगे 60%, भायले 40 अशें करूंक जाय ना. 70 आमचे घाल 30 तेंचे घाल करून न्ही न्हू. घे तुजें नांव वेकन्सी एडवर्टायज बोर्ड बीड मारा. तुमचे फोटो कित्याक लायता, कोणाक तोंड दाखोवपाक?
तुमकां कोण वळखना म्हणून प्रत्येक फावटी तुमची ते दळदिरे तोंड लोकांक पळोवपाक तुमी फोटो लायता तुमची एडवर्टायज करता हांवें पयर आतां विराटोन आनी सदानंद तानावडेकरान मिटींग घेतलेली हेचे कडेन आमच्या कलेक्टरा कडेन तेन्ना हांवें सांगलें की तुमची जे बी वेवस्था आसा म्हणजे तुमी कितें तरी बरें काम करता भुरग्यांक युथाक लागून करता कितें बोर्ड मारा न्हू बोर्ड मारा ताका लागून विराटो म्हणजे कॅप्टन विराटोनी एक्सेप्ट केलें आनी इवन तानावडे येस ते बरोबर आसा म्हणपा लागले अशें करपाक जाय अरे तुमच्या कामाची प्रगती कोणाक ते खबर ना तुमी ऑनलायन करता भायले लोक भितर येता तो एपूय केला तोय बी भायल्या लोकांक एप जॉयन केला गोंयच्या लोकांक कांय ना कित्याक म्हणजे सगळी पाडपणा तितले गोंयकारांक लागून पाड आतां हे 15 वर्साचे सुद्दां हे पाड घालपाचे लोकांचे गोंयकारांची जितले पाड जाता तितले ते पळयता आनी कितें मागीर अशें हेंचें कितें आसा हे थोडे लंडनाक गेले म्हणून अरे कोण लंडनाक गेल्या गोंयान कोण ना आमी ना हां आमचे हिंदू धर्माचे लोक ना गावडे समाजाचे लोक हांगा एसटी समाजाचे लोक हेंकां बावड्यांक कोण व्हरता हांगा लंडना हां ते लोक ना हांगासर गोंय वाचोवपाक तूं ते हांगा गेले ते थंय गेले कोण आसा गो हांगा गोंयान हे म्हटलें म्हणून जाता अरे तुमी गोंयकारांक लागून कितें प्रश्न मांडटा कांय आसना म्हाका ह्या फावटीची एसेंब्ली तुका सांगता थोडो बहुत बोळ मातसो कितें जालो म्हाका बरो दिसलो ना अशें म्हणून न्ही कित्याक ऑपोजिशन लिडरांचें काम थोडें बरें जालां पूण कितें आसा शेवटी मरे ऑपोजिशनाक कशें दाबून दवरपाचें तें आमच्या प्रमोदाक दिसता खबर आहा तो प्रमोद दाखोवपाचे दात ये आनी चावपाचे दात ये म्हणल्यार हे ओवरऑल जे तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी केला जे कोंकणी जाता ताका लागून म्हणल्यार तुमी सांगूंक सोदता की गोंयकारांक फायदो ना झिरो कित्याक जो प्रामाणीक फट्टे सारको आनी कोण कोण वटेनी पळय आसा तेंच्यांनी जर प्रामाणीक काम करीत न्हू खूब बरें जावपाक जाता आतां महेंद्र साळकारा कशें चोर जर आसत जाल्यार ते गोंयकारांचे पाडूच पडपाचे कोमरुदात लेणांक लागून पळय खुबशे गोंयांनी कोमरुदात लेणां लोकांनी घरां बांदल्या ना न्ही गोंयचे लोक आसा पयलीं कितें आसलेलें मरे भाटकार सुद्दां न्ही आपल्या भाटान न्हू बांद रे थंय इल्ले कोपटे अशें म्हणून दितालो आनी बांदताले मागीर तो कायदो काडलो रवी नायकान मुणकार हे दिवया तांकां लागून तांकां 300 स्क्वेअर मिटर जागो मेळपाक लागलो बरी गजाल अशें कितें तरी जावपाक जाय न्ही मुणकार कायदो तुमी काडलो ताका लागून रवी नायक तेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो ताणें तो मुणकार कायदो काडलो आनी ताका लागून गरिबांक कोण पळय भाटान कोणाच्या आसलेले बांदलेले तांकां तो मेळ्ळो आनी तेंच्यांनी तांकां तो कायदो जालो अजुनूय कितल्यो तरी केशी अश्यो आसा मामलेदारांनी डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान पेंडींग आसा लोकांक मेळना तेजो फायदोच मेळना कित्याक हांकां बसलेल्या फावटी हेंचे अधिवेशनाचे आसा पावसाळो बिवसाळो हे लोक धड घेयना हांकां फक्त तमाशो करपाक जाय आनी झेत मारपाक जाय आनी लोकां बद्दल कांयच अशें ना केन्ना पयलींचे कोणी कायदो काडलो पळय ते मातशे खंय तरी लोकांक अजुनूय दिसता पूण मागीर अशें म्हणटा ना आतां हेणें कायदो काडलो तुका सांगलें न्हू लायट फ्री मेळटली हे 15 दिसां भितर हे जातले 3 दिसां भितर तुका सगळें एप्लिकेशन दी जाल्यार सगळें तुजें हे जाय कितें फायदो सेक्रेटरी तुजें आयकना ना तेजी हाड देराची तुज्या एनओसी हाड सासूमायची एनओसी हाड ना जाल्यार आनी कोणाची कित्याक मागीर चीफ मिनिस्टराक वालोर ना जालो ना प्रमोद सावंताक अजिबात वालोर ना अशें हे सेक्रेटरी बी करता मागीर तुजें जजमेंट जें आसा तुवें आतां कायदो थंय पास केला ताबडतोब सर्क्युलर कर आनी तांकां धाड न्हू आनी तांकां ऑर्डर दी न्हू तशें कांय करिना कितले लोकांची केशी आमचे कडेन येता लोक आमकां सांगता मॅडम आगो कांय ना गो वचून ताका सांगना जाल्यार हांव येता सेक्रेटरीक विचारता चीफ मिनिस्टराक सांगता तुज्या घरान आहा रे तो कामाक म्हणून विचारता म्हणून असले करता आनी लोकांक त्रास करता तेच जर भायले लोक कोण आसलेले न्हू तांकां ते हळूच करून सगळे काडण्याची ऑर्डर बिर्डरची गरज ना हळूच ते करून दिता हळूच कित्याक थंय आजेचो बोटो कितें आसा तें मेळटा आतां प्रत्येक पंचायतीन आमी पळयता पंचायतीन हावस टॅक्स लोकांक म्हणजे कितें तरी म्हणटा ते तांकां दिल्ले आसा आनी टॅक्स घालून घेता कित्याक टॅक्स घालून घेतले ना तेजो कांय फायदो ना कचरो तेंचो काडिना आमी हे तेंचे काडिना असले तशें करता आनी तांकां पूण तो सुद्दां नंबर दिला जाल्यार ती इतली वर्सां आसा म्हणून ते केला न्ही पंचायतींतलो तेच म्हणणें म्हाजें आसा की तेन्ना कोमनिताची जागा दिली तेन्ना एक घर बांदपाक तांकां दिलें आनी तेंचे वयर तांकां लायटी कनेक्शन मागीर तांकां उदकाचें कनेक्शन मागीर तांकां घर नंबर दिलो तेजे वयल्यान टॅक्स तेंच्यांनी रेवेन्यू कलेक्ट करपाक लागले चालू जाले सो
आता आफ्टर ऑल हे सगळे पळय चालू करतात तुम्ही जेन्ना तुम्ही लायट दिता उदक दिता हा सांकवाळे अशें आसा थोडे घरां पंचायतीन की लोकांक उदक दिवपाचें कांयच पळयना थोडे जाग्यार थोडे सरपंच तशें धरून आडयता लोकांक फक्त कितें पयशे मेळना म्हणून बाकीचें कांय ना तुम्ही लायट दिले उदक दिले घराक तुम्ही टॅक्स घालून घेतलो तेंचो कचरो तुम्ही दारान पंचायतीन गाडयो बोडयतात पळय ना तुम्ही सगळे हे करता जाल्यार हे सगळे नाटक कित्याक करता हे सगळे नाटक करता तुम्ही नाटक करता ते करता ते कोणाक लागून भायलो लोक तुमकां असोच रस्त्यार कचरो उडयता बरोबर गाडयेन वयताना उडयतात उडयतात चल्ले ते चल्ले काय ना तांकां आमचे गोंय पाड घातलेले जाय हे दिल्लीवाल्यान आमचे पाड घातले तांकां जाय कितें आसा हांगा आमी पीस रावता पळय ते लोकांक पळोवपाक नाका आनी हे 40 जाण आसा हेंकाय आमी पीस रावले नाका झगडी जावपाक जाय लोकांनी सोरो पिवपाक जाय गांजा घेवपाक जाय एक दुसऱ्या बद्दल गँग जावपाक जाय हे सगळे चल्लेले आसा आनी हांकां वेवस्थीत जो निर्णय ज्या रितीनी पयलीं जेन्ना आमदार बिमदार बसोन जे जाताले आनी परफेक्ट जाताले सर्कुलर बिरकुलर पावता तशें पावना आनी गोंयकारांक कांय बरें मेळना आनी गोंयच्या भुरग्यांक जाल्यार अजिबात तेजो फायदो ना आनी गोंयच्या लोकांकूय फायदो ना बापूय म्हाजो 50 वर्सां पयलीं घर बांदून आसा म्हणटा पण ते चेड्याक सांगता ना तुमचें तें घर मोडचें पडटलें रे कितें 50 वर्सां पासून म्हाजो बापूय हांगा आसा आनी आतां म्हाज्या आनी जाल्यार तुमचो तो 15 वर्साचो कांय व्हॅल्यू ना तुम्ही जे सर्टिफिकेट दिता ते कोणाक लागून आमकां 50 वर्सां आसा ताका लागून न्हू काल येयल्ले ते 15 वर्सां तांकां म्हणजे गोंयकारांक लागून काय ना येस देव बरें करूं तुमी आयले आनी बरी भासाभास जाली आनी हितून कळून येयलें की गोंयकारांक कांयच फायदो ना हितूर 15 वर्साचें रेजिडेंट सर्टिफिकेट हाडात तितूर तांकां फायदो आसतलो पळयत राहा अशेंच गोवा न्यूज एजन्सी देव बरें